आयज जे पळय 2019 जे पळय हेणी नोटिफिकेशन पास करपाक हाडलां गोंयच्या गव्हर्मेंटान बीजेपी सरकारान, आयज आमी हिंगा जमले नॉर्थ ते साऊथाचे फिशरमॅन. ते गव्हर्मेंटाक, बीजेपीच्या गव्हर्मेंटाक आनी हे तिनूय एमपीक सांगप की हे नोटिफिकेशन फाटीं घेवचें. कित्याक हें जें पळय नोटिफिकेशन जिणें पास केलां तें फिशरमॅनाचे पोटाचेर आनी फिशरमॅनाच्या धंद्याचेर पास केलां, जाल्यार आयज आमी हे बीजेपीच्या सरकाराक आनी तिनूय एमपीक, आयज एमपीचें इलेक्शन लागीं पावलोलें आहा, हें जोरी तर नोटिफिकेशन जोरी तर तेणी फाटीं घेयना जाल्यार आमी नॉर्थान आनी साऊथान कितें हे दोनूय एमपीक दाखयतले चड करून. तशेंच हें जोरी तर तेणी पास करूं शकता जाल्यार आयज पासून फिशरमॅनाचीं घरां रेगुलायज करपाक हें कित्याक फाटीं रावले तो एक क्वेश्चन मार्क येता. हे घरांक लागून आनी आमच्या धंद्याक लागून कांय गुण ना. हे जे पळय एमपी आहाय दोग जाण, हे घरांक लागून आनी आमच्या धंद्याक लागून आयज पासून कांय करूं ना. एक फिशरीन जरी तर आमकां 50,000 वर्सांची सबसिडी येता ती देखून हे सारकी दिनाय, जावं केसली जावाची जावं वड्याची देखून एक सबसिडी आहा जाल्यार ती सारकी पास करना. हें जें पळय तेणी नोटिफिकेशन आयज पास करून हाडलां तें धपक्याक पास जालें आनी हें कोणाच्या फायद्याक तेणी पास केलां तें तेच जाणाय आसतलें. जाल्यार आमी नुस्तेकार भाव हे जे एमपी बसलोले आहाय व्हडले राजा जावन तेका सांगूंक सोदता हें जें पळय तुमी फाटीं घेयनाय जाल्यार चुकोन देखून आमचे कडेन वोट मारूं आमची देरां येना काय. कित्याक त्या दिसाक कितें जायत तें सांगूंक जावपा ना. हें नोटिफिकेशन फाटीं घेवचें आनी आमचीं घरां रेगुलायज करपाक आनी आमचे बीच जी पळय आमच्या अंडर दिवपाक तें पयलीं कराय आनी मागीर एमपीचो वोट मागपाक योय. ही शिटकावणी तुमकां किस्तोद आनी आख्खे गोंयचे फिशरमॅन दिताय. सद्याक गोंयची फिशरमॅन सोंपत वयताय आनी फिशरमॅन सोंपता तितले गोंयचे लोक सोंपता. कित्याक फिशरमॅन नुस्तें मारून फिशरमॅना फॅमिली वयचो ना, आख्ख्या गोंयच्या लोकांक ताजो फायदो जाता. जो फिशरमॅनान नुस्तें मारलें तें नुस्तें घेवन दुसरें आपूण बिजनस कोताय तें बिजनस कोन तिसरो बिजनस कोताय ते हेजेर जायते नुस्तें दिसता आमी तेजेर ते जियेताय. आयज गोंयचे लोक नुस्त्या नासतना जियेपाक जायना. आयज फॉर्मेलिन पासून आसा जाल्यार लोक खावपाक सोडना. म्हणटरी हे तर येतो तर हें तर केलें जाल्यार गोंया म्हणटा फिशरमॅन उरपा न्हय आनी गोंयचे धैर्यान नुस्तें मारपाक धैर्य उरपा ना. आयज हें नोटिफिकेशन फकत सागरवाला प्रोजेक्ट पोर्ट एक्सपांशन प्रोजेक्ट हाडपा खातीर हें नोटिफिकेशन येयलेलें आसा आनी हें चालू उरलें जाल्यार फुडले 5 ते 10 वर्सां लास्ट गोंयची बिचीस म्हणून उरतली. कित्याक ऑलरेडी 20% ऑफ बिचीस आमची गोंयची सोंपलेली आसा इरोजना लागून. कित्याक 2011 नोटिफिकेशन सारको पाडूं ना म्हणून इतलें वायलेशन जालेलें आसा. नॅशनल ग्रीन ट्रिब्युनल 80% ऑफ CRZ वायलेशन केस आमची गोंयची आशिल्ली. आतां ही 2019 जी येयलेली आहा 50 मिटरान, ती 50 मिटरान नोटिफिकेशन हाडून कितलें वायलेशन जालेलें तें सरकारान आतांच सांगचें. कित्याक हेंय तुमी सारकें पाडचेंच ना. आनी हें जें तुमी म्हणटा ती पॉप्युलेशन डेन्सिटी जें म्हणटा तुमी म्हणटा गोंयान लागची ना, जी 2164 पर स्क्वेर किलोमिटर जी आसा आयज आमचे सगले तालुका जे आसा सगले तालुका दवरले जाल्यार पॉप्युलेशन डेन्सिटी जी आसा इज अबाव 8,000 to 16,000. सो आमची 80% ऑफ द विलेजीस आर अबाव द 2164 पर स्क्वेर किलोमिटर डेन्सिटी. एक स्क्वेर किलोमिटर जी आसा 10 लाख स्क्वेर किलोमिटर. 10 लाख स्क्वेर किलोमिटरान आयज कितलीं घरां आसा आनी कितले लोक रावतात. सो आमी मागता ह्या सरकाराक, स्पेशली आमची गोंय तिनूय एमपी नरेंद्र सावयकर, श्रीपद नायक आनी विनय तेंडुलकराक हें जें नोटिफिकेशन तुमी ताबडतोब फाटीं घेवचें. 29-30 आमची जनरल बॉडी मिटींग आसा नॅशनल फीश वर्कर फोरम, तितूंतले 12 स्टेटाचे लिडर आमचे गुजरातांत मिटींग जावपाची आसा ह्या एंड म्हयन्याक. आनी त्या मिटींगेक आमी आमचो फूल नेक्स्ट 1 मंथ to 2 मंथ एजेंडा तयार करतले आनी त्या एजेंडान आमी सगले रेस करतले की CRZ नंबर 1 एजेंडा जावचो आनी तितूंतल्यान आमी गोंयचे तरी सोडून आख्खे इंडिया वायज एज्युकेशन स्टार्ट करतले. कित्याक 2019-91 जेन्ना डायल्यूट करूंक सोदताले
तेन्ना जयराम रमेश गोंयान येवन जे पळय आमकां जाय तो हे 2011 नोटिफिकेशन तेंच्यांनी काडलो, तेणें काडलेलो सेंट्रल गव्हर्मेंटान. पूण आमी आमची ऑब्जेक्शनां दिवनूय आमची एकूय डिमांड आयकूंक ना हे 2019 नोटिफिकेशनान. सो आमकां ही अनएक्सेप्टेबल आसा, कित्याक हितून बीच काबार जातली आनी बिचांतल्यान जे सगळे कम्युनिटीज पळय कम्युनिटीचे ट्रेडिशनल कम्युनिटीज जे आसा ते सोंपतले, कित्याक फिशरमॅन जावं, टॉडी टेपर जावं, फार्मर जावं, हे सगळे सोंपून वयतले.